नमस्कार, माझे नाव अमिता अरुण नायक। हांव प्रोप्रायटर नायक एग्रो एंड डेरी फार्म। आमच्या फार्मा भितून मेन आमचो म्हटल्यार फोकस म्हटल्यार आमी इंटिग्रेटेड फार्मिंग करता। भितून आमच्यो गायो आसा 25 कावस आसा, 150 अबाव 150 लिटर्स आमचे पर डे मिल्क आसा। तेज्या बरोबर सायड बाय सायड आमचे वर्मी कंपोस्ट युनिट आसा। तेज्या बरोबर आतांच आमी लास्ट इयर म्हणजे 2 वर्सां कंप्लीट जाली आमकां एप्रिलान ह्या आमी हे आमचे मिल्क जे पयलीं आमी गोवा डेरीक सप्लाय करी ते आमी आतां आमचे बाय प्रोडक्ट्स म्हटल्यार आमच्या प्रोडक्टा भितून दही आसा, लस्सी आसा, पनीर आसा आनी आतांच आमी ह्याच वर्सा आतां आजून आमची ब्रँडींग येवंक ना, पण आमचे पनीर आनी घी हो आमचो नेक्स्ट फोकस आसा। आनी वे बेस्ड ड्रिंक अशें तेज्या पासून आमी ज्यो आयस कँडी लोकल जी आयस कँडी आसा ती आमी तयार करता। आनी आमच्या फार्मा भितून आमी सगळे ज्यो आमकां रेगुलर भाज्यो लागतात त्यो सुद्दां आमचे सगळे प्लांटेशन केले वयता आमच्या भितून। आमी म्हजे आतां पयलीं गायो आसल्योच, पण आमी ते प्रोडक्ट करच्या खातीर जी PMFME स्कीम हांवें घेतली आनी गायां खातीर जी काम तितून सुदारीत स्कीम हेजी जी वाटचाल आसली म्हजी ती प्रोग्रेसीव आसल्या कारणान 2019 जो स्वयंपूर्ण सम्मान जे आमचे पंचायतीन स्वयंपूर्ण मित्र येतात तेंच्यांनी म्हजें नांव रेकमेंड केलें आनी तितूनच्यान म्हाका स्वयंपूर्ण सम्मान CMच्या हातीन दिलो गेलो। आनी तेज्या उपरांत जी वाटचाल जी आसा आमची ती स्टेप बाय स्टेप 2 प्रोडक्टांच्यान बाय प्रोडक्ट्सांच्यान आतां आमचे टोटल 5 प्रोडक्ट मार्केटान लॉन्च जाता। सो म्हजे खातीर तरी हे खूब प्राऊड मुमेंट आसलें। आमच्या फॅमिलीन म्हाका फूल म्हाजो फॅमिली सपोर्टान म्हज्या मिस्टराच्या सपोर्टान तेंच्यांनी जी प्रत्येक स्टेप बाय स्टेप आमची 2010च्यान जी प्रगती जाली आमची जी मागीर ती ल्युपीन फावंडेशनाच्या मार्फत जावं जाल्यार आमचे जे गव्हर्मेंट स्किम्स आसा सगळ्यान पयलीं म्हाका न्हू हांव सगळें क्रेडीट दिवपाक सोदता गव्हर्मेंट स्किमी आनी आमचे PM सर आसा आनी PM सरान ज्यो आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा आमच्या CMन केल्ले आसा ते म्हाका खूब खोशी जाता की हांवें ते करून दाखयले आनी तेज्या खातीर स्वयंपूर्ण सम्मान म्हणा आनी आतां 2023 प्रगतशील शेतकरी हो सुद्दां अवॉर्ड म्हाका मेळ्ळो गेलो। तशेंच ह्या वर्सा RDA थ्रू जी PMFME स्कीम हांवें घेतलेली SVEPच्या अंडर तेंच्या अंडर म्हाका लखपती दिदी म्हणून न्यू दिल्ली वचपाची संदी मेळ्ळी जी खरीच हांव म्हणजे सांगूं शकना की एक्सप्रेस करूं शकना हांव इतकी म्हाका म्हणजे आमी जे टीव्हीर पळयतालो जो 26 जानेवारीचो प्रोग्राम जो आसतालो आनी देगीक आमच्या राष्ट्रपती मुर्मू बसलेल्यो परस PM सर बसलेले तेंच्या तो खरेंच प्राऊड मुमेंट आसलो आमच्या खातीर। दिल्ली वचून आमी बरें म्हणजे फेस टू फेस सगळे आमी पयले RDA मिनिस्टरा वांगडा भेट जाली आमची आनी तेंच्यांनी आमची सगळी बऱ्या रितीन सोय करून आमकां परत हांगासर हाडून हांगासर बेश्टे न हाडटा परत जो सरसचो कार्यक्रम आसलो आमच्या गोंयांत त्या हेका आमचे लखपती दिदी म्हणून थंय आमकां सन्मान केलो गेलो आमचो। तेज्या खातीर हांव RDA डिपार्टमेंटाचे जो गव्हर्मेंट स्किम्स ज्यो राबयल्यो वयता तेंचे हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा। खुबशे खेपे गोंयांत अशें दिसून आयलां की खुबशे जे सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणा किंवा विमेन एंटरप्रिन्युअर्स वेगवेगळे जी खाणां किंवा हे बिझनेस करतात तेन्ना ब्रँडिंगाचेर चड ध्यान दिना हें आमी खूबदां अशें पळयलां। पूण तुमी ब्रँडिंगाचेर खूब अशें फोकस केला आनी क्लिनलीनेसाचेर एक हायजीन मेंटेन करपाचेर क्वॉलिटी कंट्रोलाचेर म्हणून तुमी आज अशी लखपती दिदी जावन पावल्यात। सो हो फोकस हाडपाक कशे तरेन तुमी जे कार्य केला तातूंत डिसिप्लीन आनी क्वॉलिटी कंट्रोल कसो म्हणून मेंटेन केला? हय, आमचे जे दूध असले जे फक्त गोवा डेरीक पयलीं वयताले मागीर आमी जेन्ना विचार केलो की बाय प्रोडक्ट्स करचे जी आमची आयडिया आसा ती ल्युपीन फावंडेशनाचे आमचे सर जे येता आमचे कोऑर्डिनेटर फ्रांसीस सर तेंकां सांगलें की आमकां अशें करपाचें आसा। सो तेन्ना पासून आमी ज्यो तेका कितें FDA लायसन म्हणा जावं आनीक कसली सगळी हेजी बिजनसा खातीर जे कितें हें मेळटा तितके सगळ्यो आयडिया घेवन आमी कोल्हापूर सांगली पर्यंत भोंवून पुण्या बीन ह्या सारके स्टेटीन भोंवून जे बाय प्रोडक्ट्स ऑलरेडी करता तेंचे कडेन वचून विजीट दिवन हेज्या बद्दल सगळी स्टडी केली आमी।
स्टडी केली तेज्या उपरांत मागीर आमी FDA घातले घातले तेन्ना सुद्दां तेंचो असो प्रश्न येयलो की आमकां की तुमचो खूब सेन्सिटीव प्रोडक्ट आसा, सगळे फुडें तुमचें बरें जावपाक जाय. मागीर तिका मॅडमीक सांगलें हांवें कितें मॅडम आमकां तें करपाकूच जाय. सो तेज्या उपरांत जे आमचे हेल्थाची जी NOC लागता कितें लागता ती सगळी तांकां जाय तेंचे रिक्वायरमेंट आहा ते सगळे पुरे करून जे हायजीन तांकां सगळें लागता तशें सगळें आमी युनिटान हें केलें, सगळें केल्या उपरांतूच आमी ही सुरवात केली. आनी ब्रँडिंगाचेर कशें खास तरेन लक्ष दितात? हय, ब्रँडिंगाचेर म्हटल्यार न्हू आमकांय सर पयलीं अशें फूल सगळी आयडिया नासली, पण पुण्या जे आमचे सर आसा तेंच्यांनी आमकां हे आयडिया दिवन सगळी फूल पॅकींग आसा कितें आसा ती सगळी आमकां सरा कडल्यान आमकां सगळें तेंच्या गायडन्सा सकयल रावून आमकां तेंच्यांनी लस्सीचे आनी धयाचे हे 2 ब्रँडिंग आमचे सद्या आसा. आनी नेक्स्ट फोकस आसा आमचो पनिरा खातीर ल्युपीन फावंडेशन तेंच्यांनी आमकां ह्या वर्सा वॅक्यूम सिलर आनी एक फ्रीजर अशे 2 आमकां मशिनरी दिल्ल्यो आसा. आनी तेंचे खरेंच हांव मना पासून आभार मारता की तांकांय न्हू विश्वास आसा की आमी कितें तरी करता आनी आमी कितें करतली ही तांकां विश्वास आसा. तेंचो विश्वास आमी जपला इतकी वर्सां म्हणून तेंच्यांनी ह्या वर्सा सुद्दां ही मशिनरी आमकां तेंच्यांनी प्रोवायड करून दिली. आनी तेज्या बद्दल हांव तांकां सुद्दां तेंचो खूब म्हाज्या हेज्या खातीर बिजनसान खूब तेंचो मोलाचो वांटो आसा. गोंयांत एक बायल मनीस एक बऱ्या तरेन असो बिझनेस उबारू शकता हे तुमी प्रूव करून दाखयता. ज्यो स्किमी म्हणा, जो सपोर्ट म्हणा, तो ह्या स्वयंपूर्ण गोवा अंतर्गत वेगवेगळे जे डिपार्टमेंट इनवॉल्ड आहा तातूंतल्यान सारको स्मूथ प्रोग्रेस जावंक शकता. एक खंयचे बायल मनशेक जर काम करूंक जाय, बिझनेस घालूंक जाय जाल्यार कशे तरेन वाटचाल स्मूथ करूं येता? शुअर. सगळ्यान पयलीं मेन म्हटल्यार फॅमिली सपोर्ट, म्हाज्या मिस्टराचो सपोर्ट, म्हाज्या घरच्यांचो, म्हाज्या भुरग्यांचो हेंचो सपोर्ट म्हाका सगळ्यान पयलीं सामको असो तेको आसा की तेंच्या शिवार हांव हें सगळें करूं शकचें नासलें. तेंच्यांनी हें सगळें केलें म्हणून आयज आतां गव्हर्मेंट स्किमीचे बद्दल सांगचें म्हटल्यार न्हू ना म्हटल्यार 5 ते 6 स्किमी हांवें घेतलेल्यो आसा आनी ते इतकी सगळे सुरळीत आसा, इजी आसा की जी प्रत्येक डिपार्टमेंटां आसा जे आतां गायी घेवच्या खातीर काम दिवन सुदारीत ती स्कीम घेतलेली आसा. परत सरकार जी इक्विपमेंट्स लागता डेरीचे खातीर ती इक्विपमेंट घेवच्या खातीर सुद्दां तेंचो सुद्दां आमी ती स्कीम घेतली. थर्ड थिंग आमची म्हटल्यार ती वासरां खातीर वासरां पोसच्या खातीर जी स्कीम आसता ती सुद्दां आमी घेतली. ताज्या उपरांत इतके जावन सुद्दां नर्सरीचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा थ्रू नर्सरी म्हणा, वर्मी कंपोस्ट म्हणा आनी जर करपाची इच्छा शक्ती आसत जाल्यार गव्हर्मेंट स्किम्स आसात त्या भायर आमचे CSR फंड यूज करून ल्युपीन फावंडेशन सारक्यो संस्था आसात त्यो सुद्दां तेको दिवपाक सदांच तयार आसता. फक्त आपली तयारी जाय की आपूण कितें तरी करतलें म्हणून. आनी आपल्याक अशें जर तेको आसत न्हू जाल्यार एक बायल मनीस सहज रित्या हें सगळें करूं शकता. तो जो प्रोग्राम पळयतात बायल मनशा लायव्ह न्यूज गोवा चॅनलाचेर आनी जांचे स्वताचे अशें कितें ना कितें बिझनेस आहा पूण अजून ती तुमच्या भशेन लखपती दिदी जावंक ना तांकां तुमची कितें मॅसेज आसता? जर आपलो बिझनेस आसा न्हू तो सारको मन लावन आनी जे अकॉर्डिंग टू मार्केट रिक्वायरमेंट आतां आमी पयलीं सुरवातीक गेली धंय आनी लस्सीन ते जेन्ना आमी स्टेबल केलें मार्केट सेट केलें तेज्या उपरांत आमी आतां ह्या वर्सा आनीक 2 प्रॉडक्ट आमचे लॉन्च केले पनीर आनी घी जे फक्त ब्रँडिंगा खातीर आमचे उरला. पण अशें दिसता की मार्केटान जो पर्यंत आपूण वचना आपूण प्रॉडक्ट केले आनी दुसऱ्याक डिस्ट्रिब्युटर दवरलो तितून म्हाका सर दिसता की तितून सारकें जावं शकना. कित्याक जो आमी जेन्ना स्वता वयता आतां म्हाजे मिस्टर आनी हांव दोगांच जाणां आमी वयता सगळ्याक मार्केट स्टडी केला आमी सगळें आनी आमी गेल्ली 20 जाणां कडेन पण 10 जाण आमचे जे अशें आमकां स्टेबल आमकां गिरायक गावली तेजेरूच आमी सॅटिस्फाय आसा आनी तांकां तेंच्या रिक्वायरमेंटा फुडें खातीर आमी फुडले 2 आमी प्रॉडक्ट करूं शकली आनी ते हें शक्य आसा. बरें, थँक्यू. तुमकां ऑल द बेस्ट. तुमकांय बीन आमगेर येयले आमच्या नायक एग्रो फार्मा तर्फे तुमकां थँक्यू म्हणटा हांव.